आमी तुमकां पिळगांव आमी येयल्ले आसा आनी आज 4 आठवडे जाले। ह्या 4 आठवड्यान की कशा रितीने हे शेतकरी लोक एक रस्त्यार खोप बांदून कंपनी आडयल्ले आसा आनी हेचो अर्थ कितें की हेंकां पोटा पाणयाचो प्रश्न आसा तो सामको काबार केल्लो आसा। पयलीं जेन्ना हे लोकांचे हांगा शेत लायताले, मिरसांगो कांदे म्हण नाका, मागीर दोनी पिकां हे लोक काडटाले, म्हणजे वांयगणे लायताले, पावसाचें शेत हे लोक लायताले आनी आपलो कसो तरी गुजारा हे लोक करताले। आनी सडनली कंपनीन तांकां खंय तरी कामाक दवरता म्हणून कामांक तांकां घेवन त्यांच्या शेतांसून हो रस्तो केलो आनी चला कामांक घेता म्हणून ह्या लोकांनी तांकां टेको दिलो आनी टेको दिवन हांगासर बरो बिझनस जालो। सरकाराचे कंपनीचे म्हणजे भाडकाराक हेंच्यांनी बरो सपोर्ट केलो। भाडकारूच सद्या हांव तांकां म्हणटा, कित्याक कंपनी जेची आसा तो भाडकार जालो आनी हे जाले सगळे कामगार। ह्या लोकांनी तांकां लागून जेन्ना ती कंपनी बंद पडपाक गेली, मायनींग बंद पडपाक गेले, ह्या लोकांनी पणजे वचून मोर्चा करून कितें करून एक कंपनी परत चालूय बी केली। पण तरी सुद्धा भाडकार मुणकारान इतलो सपोर्ट दिले आसतना ह्या भाडकारान हेंचेर कित्याक तरी काय अन्याय केलो काय आनी आतां खरें म्हणजे जाल्यार सामकेंच हेंचे हे करून दवरले आनी तांकां नाइलाजाक त्या लोकांनी आज हो रस्तो आडयला। कित्याक हे लोक सरकारा कडेन आपल्याक कितें तरी जॉब दी म्हणनाका, तेंची जमीन वापरता आनी म्हणूनच तेंची जमीन वापरता म्हणून तांकां तेंच्यांनी कामांक घेया म्हणून सांगले आनी कामांक घेया म्हटल्यार ते लोक बेनिफीट तांकां सामके लेस प्रमाणात दिवपाक सोदतात आनी म्हणूनच तेंच्यांनी आज रस्तो आडयला आनी हेतून हायकोर्टान तेंची केसूय बी चलता। खरें म्हणून जाल्यार चीफ मिनिस्टरान हेजेर लक्ष घालूंक जाय, कित्याक आमच्या गोंयान आमी म्हणटा की खुबशे लोक आमचे हे आसा, भुरगे आसा, यूथ जे लोक काम करता तांकां जॉब हांगासर ना म्हणटा। पण जे लोक आपले शेत कोणाक तरी दिवन आनी आपल्या जमनीचेर कोण तरी थंयसर गाडी घोडो व्हरतलो जाल्यार ताका कांयच बेनिफीट मेळपाक नाका। बरें, ह्या लोकांनी मागले ते मागले, कितें मागले? फक्त एक जॉब मागला आनी ते जॉब तेंच्या पोटा पाणयाक आसा, कित्याक तेंची पोटांतले अन्न पाणीची जी वेवस्था आसलेली ते तुम्ही काबार केली आनी त्यांच्या शेतांसून जेन्ना तुम्ही हे व्हरता जाल्यार कितें तरी तांकां बेनिफीट मेळोंक जाय म्हणून आज तांकां कामाक घेनासतना भायले लोक हाडले गेले। म्हाका विचारपाचें एक आसा, प्रत्येक फावटी प्रायवेटींग करून प्रायवेट कोणाक तरी हे करून हे भायल्या लोकांक हाडून गोंयकारांच्या पोटार सरळ मारतात का कितें तुमी? हेचेर खरें म्हणून जाल्यार सरकारान बारीकायेन विचार करपाक जाय आनी लोकांक, आपल्या लोकांक, गोंयच्या लोकांक, जे शेतकरी आसा त्या लोकांक बेनिफीट कितलो आसा हे खरें पळोवपाक जाय आसलें। पण हेतून तेजें लक्ष ना, खंय तरी आजेच्या बोटव्याची वास येता आमकां आनी म्हणूनच आपल्या स्वार्थाक लागून खंय तरी सरकार हे नाका जाल्लें कितें करता काय अशें दिसता। हे एसटी समाजाचे लोक आसा, काय मागना, बंगले मागूंक ना हेंच्यांनी, तुमची गाडी घोडे मागूंक ना, तुमची भाटां शेतां मागूंक ना, तेंचे जे शेत आसा त्या शेता वरसून जे गाडयो वयता ताका लागून आमकां फक्त म्हयन्याचे जॉब म्हणजे आमकां म्हयन्या कितें मेळटले तेच तेंच्यांनी मागलेले आसा आनी ते बी तांकां आमकां अशें कळून आयला की तांकां पगार आसा तो सामको लेस प्रमाणात दिता म्हणून आतां एग्रीमेंट करता खंय आनी खंय तरी हांकां फाटसूनच न्हू सगळ्या कडसून हांकां असो मार घालून हांकां सुरो मारून हांकां काबार करपाचो विचार आसा काय कितें? एक तर आमी आमचे शेतां काबार करता, एक तर आमचे दोंगर आमी काबार करता, झाडां पाळां सगळीं आमी आमची काबार करता आनी आमकां बेनिफीट तो कांयच मेळपाचो न्हू। हो कितलो तरी अन्याय आमचे सरकार आमचेर करतलो काय अशें दिसता। सरकार आमच्या वांगडा नाच काय असो ह्या लोकांक प्रश्न आसा। आमकां केन्नाच आमच्या दारान आमी जे पेज जेवता, आज आमी तुमकां खबर आसा रस्त्याचेर एक खोप घालून रस्तो आडयला अशें म्हणून पेपरार येयल्लें आसा आनी आज 4 आठवडे जाल्या तांकां आज आमी मेळपाक येयल्या। पळयात ते कितें उलयतात ते। सांग, तुजें नांव सांग पयलीं। आमी एसटी समाजाचे शेतकरी आनी जवळ जवळ आयज 27 दीस जाले आमी आमच्या डिमांडाचेर ठाम आसा। आमचे जे डिमांड्स आहा ते नांव सांग न्ही तुजें। अनिल सालेलकर हांव। आमी एसटी समाजाचे सगळे फार्मर्स आनी आमचे डिमांड्स जे आसा ते 2 डिमांड्स आसा, हे आमी कंपनी कडेन मांडलेले आसा वेदांता कडेन। सो तेंच्यांनी आजुनूय आमच्या डिमांडाचेर कांय सोल्युशनूय हाडूंक ना आनी कांय हाडूंक ना। पण आयज आमकां अशें दिसलें की आमी जो ट्रान्सपोर्ट 27 दीस बंद दवरलो
तितून आमी जिखले कशें दिसता, कित्याक तर आमी खरेंच तांकां ह्या आमच्या ह्या शेतांसून तांकां ट्रान्सपोर्ट व्हरूंक दिलें ना. आतां तेंच्यांनी बाय फोर्स सरकाराचे यंत्रणा वापरून करून आयज तेंच्यांनी जो पब्लीक रोड आहा, जो EC भायर आसा, EC घेयनासतना जो यूज करता पळय, तितूनसून तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्ट व्हरपाक चालू केला. पण आमी सुद्दां थंयसर ताका आडोवचें ना, कितेंच करचें ना, कित्याक तर आमी कागज पत्र करूनच तें कितें बंद जावंक जाय तें कोर्टानसून बंद जातलें. जवळ जवळ आयज आमचो त्या केसीचो आयज हायकोर्टान हें आसा, केस आसा, तेजो जवळ जवळ आयज निकाल येतलो. काल त्या हायट्रक हेंचे पिटिशनाची हें बाजू मांडलेली आसा. आयज आमच्या शेतकऱ्यांच्या हितूनसून आमची नॉर्मा आल्वारीस ती मांडटा आयज आमची बाजू. आमकां विश्वास आसा ठाम की आमच्या बाजून आमचो निकाल जातलो असो दिसता आनी आमी जे आहा ते जिखतले अशें दिसता. इतलेंच सांगून आमचे 2 शब्द सांगता. नाही, पण म्हाका सांगा, तुमचे हे जी जमीन तुम्ही आता आडयल्या, ही खोप घालून तुम्ही जी आडयल्या लोकांनी, जाल्यार ही जमीन तुम्ही तुमची म्हणटा. हय, आमी 14 फॉर्माचेर तुमची सगळ्यांची नांवां आसा म्हणटा. आनी जालें कितें, तुमकां हांगासर पयलीं कामाक घेतलेले, आज सडनली तुम्ही इतल्या वर्सां उपरांत जेन्ना हांगा मायनींग चलताले जाल्यार तुम्ही सडनली आतां हो रस्तो हाडून खोप घालून तुम्ही दाखयता की तुमचें शेत आडयल्या म्हणून तुमच्या त्या लोकांक वचपाक तुम्ही दिना. हेजें मूळ कितें आसा तें तुमी सांगा. सांगपाचें म्हणल्यार पळय, जसो की ही पयली कंपनी आसली ती धेप्या कडेन आसली आनी धेप्यान कशें आसलें, आमकां सगळ्या शेतकऱ्यांक कामांक घेतलेले आनी कामांक घेतल्या कारणान आमकांय अशें दिसतालें की आमी थंय काम करता. हांव विश्वनाथ गिमोणकार, ST समाजाचो एक शेतकरी. आमचे पयलीं आमी हांगा जाणटे आजो पणजो सगळे शेतां करताले, 2 पिकां काडटाले, मिरसांगो, कांदो, सगळे भाजीपालो सुद्दां रोयताले. अख्खो भाजीपालो पिळगोच्या शेतांतसून वयतालो बिचोले मार्केटान. तो सुद्दां तेंची ना करून दवरलेलो आसा सद्या. आनी सगळे कितें बायो आसल्यो पळय त्यो सुद्दां दीस सबंद पाड करून दवरलेल्यो आसा तेंच्यांनी. आतां आमकां जेन्ना आमी धेपेका कडेन आसले कामाक तेन्ना धेप्यान आमकां सांबाळले. आतां हो सेजा घेतले, सेजानसून वेदांता, हो वेदांता येवन भयंकर दादादी करूंक लागलो आनी आपली मनमानी करता सद्दांच. येयल्ले आसा आपली मनमानी. आमी भुरग्यांक कशें पोसपाचें हे सरकारान एक विचार करपाचो आहा की आमी आतां 21 वर्सां आमचे शेतकार एक जाणटो येवंक ना हांगा आडोवपाक, तांकां कोणूच येवंक ना आनी आमी येवंक नासले 30 वर्सां जालीं तरी तर आमचे अन्याय कित्याक गो. कामाचे उडयले काडून आतां तर भुरगीं आमची ल्हान आहा, तेंचें शिक्षण कितें, फ्युचर कितें तेंचो, एक कसो विचार करपाचो आमी फुडलो आनी कशें जगपाचें तें सरकारान सांगपाचें आमकां. सरकार तर तांकां आतां सपोर्ट करूंक लागलो आनी आमी तोंड पळोवपाचें सरकाराचें हे बेश्टें की आमी धुल्लो आनी मातीच खावपाचें हांगा, भुरग्या बाळांक माती घालपाची आमच्या. बरें, तुमच्या हांगासर बायो आसलेले, तळे आसलेले अशें म्हणटात तुमी ते, जाल्यार त्यो तळे आनी बांय तुमी आतां त्या बांयचें उदक तुमी आतां पितात अजुनी का पिड्ड्यार जाले ते सगळे? पिड्ड्यार जाले, पाड जाले सगळे रेबो. म्हणजे तेजो सुद्दां तुमकां वापर आतां सद्या कांय करूंक मेळना, कांयच करपाक मेळना. मागीर तुमकां नळ बीळ असले कितें दिल्ले ना आसा? ना, कांयच ना, एक फेसिलिटी दिवंक ना हे कंपनीन आमकां. कसली दिल्ले ते डॅम्पेच्या टायमार. आतां सद्या कांयच ना. तो दिता, तो कोणाक दिता तो खबर ना. कोण तेंचे बरे मागपी आहा तांकांच दिता काय आनी ते आनी कोण सरकाराक दिता तो ओतता तो. बरें, म्हाका सांग, तुवें सांगलें की पिळगांवची जी भाजी बिजी आसलेली ते बिचोले वयताले, म्हापसा, हे सगळे म्हणजे गोंयभर तुमची ही भाजी बिजी पयलीं वयताली? आमची पिळगोवची अजून रानान सुद्दां सगळे रानान सुद्दां हे करताले, तेच जाय गेले हेंच्यांनी ते सगळे बंद करून दवरले सगळ्या मायनिंगेक लागून. मायनिंगाक लागून मायनिंग ना कोण